आमचो हो प्रोग्राम एक्चुअली डिसेंबरा 4 तारखेर जावपा आशिल्लो पाय जुआंव आगुस्तीन लायफ टायम कंट्रिब्युशन एवॉर्ड्स हे डिसेंबरा 4 तारखेर जाता ताची बर्थ एनिवर्सरी दिसाक. पूण ZP इलेक्शन जाली आनी हो प्रोग्राम आमकां इलेक्शन कमिशनरान आफ्टर इलेक्शन कर म्हूण आमकां पत्र बरयलें आनी आमी मागीर आमकां हॉल मेळना जालें आनी आयज आमी शिकी तो प्रोग्राम हांगासर घडोवन हाडटा रवींद्र भवन पाय जुआंव आगुस्तीन ह्या सभागृहांत. आनी तेच बरोबर ह्या एवॉर्डा बरोबर यंग एचिवर्स एवॉर्ड 2 चेडवां फिमेल 2 मेल हांकांय हांगासर आयज एवॉर्ड. तेच परी बाब एडवीन मास्टर कंपोजर आनी फास्टस्ट कंपोजर हाचो कांतारां कोर कांतार वो कांतार कोर वो पुस्तक आयज रिलीज जाता. तेच परी 13 चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन हाचो पयलो दुसरो तिसरो इनामाय हांगासर वांटणी जातली. तेच परी बेस्ट सिंगर आनी सगळी तियात्राची जी एवॉर्ड्स आसा ती आयज हांगासर आमी तांकां दितले. तेच परी आमी हो प्रोग्राम डिले जाल्ले बद्दल आमी सॉरी म्हणूंक सोदता जितले एवॉर्डी आसात तांकां. कारण एक एवॉर्डी आमचे बाय मारिया ताणें आमकां पयलें गमयल्लें आनी आमकां सांगिल्लें आपूण आपणाचें काजार आसा आनी आपूण काजार जातूच दुबय वेचें आसा म्हणून. सो आमी एक्चुली आमकां फॅमिलीक वो कोणाक एवॉर्ड दिवंक मेळना. पूण आमची इलेक्शन आयले मदीं आनी हो एवॉर्ड डिसेंबराचे 14 तारखेर आशिल्लो एवॉर्ड आयज आमी दितात. ते बद्दल आमी ताचे आवयक हो एवॉर्ड घेवंक परवानगी दिल्या. अशें कायद्या प्रमाणे जायना. पूण आमची जे इलेक्शन आयलें आनी कोड लागलो आनी इलेक्शन कमिशनर आमकां हो प्रोग्राम करूंक मागीर सांगलें इलेक्शन जातच. सो ते पसत आमी बाय मारिया फेर्नांडीस हाचो एवॉर्ड ते हांगासर ना दुबय आसा त्या कारणाक ताचे आवय लागीं आमी हो एवॉर्ड दितले. देव बरें करूं. आमचे आयच्या ह्या दिसा चीफ गेस्ट आसा आमचे आदले PWD मिनिस्टर आनी कुचोरेचे आमदार बाब निलेश काब्राल. तेच परी गेस्ट ऑफ ऑनर आसा फामाद कांतोरिस्ट एक्टिस्ट कॉमेडियन बाय प्लातिल्ला आनी रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन स्पेशल इन्वायटी म्हूण आसा बाब राजन तालाक आनी आमच्या पाय जुआंव आगुस्तीनाची नात हांगासर आसा बाय शर्मिला फेर्नांडीस आनी आमचे सगळे तियात्र अकादमीचे वांगडी हांगासर आसात मेंबर्स वायस प्रेसिडेंट स्टाफ आनी सगळ्या आमच्या ह्या हो प्रोग्राम पळोवंक येयल्ल्याक हांव येवकार दिता आनी थोड्याच वेळान हो आमचो प्रोग्राम सुरू जातलो.
आमच्या ह्या तियात्राची मुख्य तियात्रीस जो ऑगस्टीन फेर्नांडीस हांच्या उगडासाच्या स्टोरी हाच्या उगडासाच्या निमतान यंग अचीवर्स अवॉर्ड 2025 तियात्रिस्ताची लात तशेंच श्री राजेंद्र तालक उद्योग रवींद्र भवन मोडको सांगाता आमचे तियात्र अकॅडमीचे उपोध्यक्ष आणि दोतोर कार्लोस फेर्नांडीस तियात्र अकॅडमीचे मेंबर सेक्रेटरी. फुला मोगाचो प्रतीक, फुला उपकाराचो प्रतीक, फुला भोवमानाचो प्रतीक. मोगाचलो आमचे मुखार आयज आमकां मुखेल सोयरे म्हूण राबल्यात. आमचे चड मोगाचे मिनिस्टर निलेश काब्राल कुचोरे मोतसंगात आमचे आमदार तशेंच मानाचे सोयरे आमचे मदीं आसात बाय प्लातिल्डा दायस आमची मालवणी तियात्रीस. तशेंच खासा मंत्रीत म्हूण आयज आमकां लाभल्यात शर्मिला बाय फेर्नांडीस सुरकेस पाय तियात्रीस हांची ती मोगाळ नात. फुडले सुवातेर उद्योग रवींद्र भवनाचे तशेंच आमच्या ह्या वेळार मातशें थांबता. फुडले सुवातेर आसात आमचे मदें आमचे कोळेगांव तियात्रीस सगळ्यांक तांकां मोठ्यान थाड्यो मारच्यो. तियात्राचो वाव ते फुडें मोगान तशेंच आपुरबायेन करतात. आमच्या जो मनीस तियात्र अकॅडमीचे सगळे कारभार चलयता आपलो तो बेटन हातीन घेवन आसा तांचीच लागीं तुमकां प्रोग्राम 3:30 सुरू जावपाचो आशिल्लो. कांय आमची भुरगीं इस्कॉलाची जी प्रायज जिखलेली ल्हान भुरगीं आसात तांकां मातशें येवपाक वेळ जालो त्या कारणाक मातशें हो प्रोग्राम डिले सुरू करचो पडलो. आमचो चीफ गेस्ट सारको टायमार 3:10 हांगासर हाजीर आशिल्लो. शाबासकी दिता कारण हांवें पयलेच फावट पयला जो चीफ गेस्ट येवन आमकां 20-25 मिनटां आमचे बरोबर ताका रावचें पडलें. तेच परी आनीक एकदां माफी मागता. हो एवॉर्ड एक्चुअली 14 डिसेंबराक जावपाचो आशिल्लो आनी वर्साच्या वर्साक हो एवॉर्ड लायफ टायम कंट्रिब्युशन 5 जुवां आगोस्तीन हाच्या बर्थ एनिवर्सरीक जाता आनी हे फावटी ताची बर्थ एनिवर्सरी जो आसतना कोड आशिल्लो इलेक्शनाचो झेडपी आनी आमकां इलेक्शन कमिशनरान परवानगी दिवंक ना हो प्रोग्राम करपाक. ताकाच लागून हो प्रोग्राम आयज जाता. सो त्या बद्दल हांव तुमचे लागीं माफी मागता. तेच परी यंग अचिव्हर्स एवॉर्डूय डिले जाल्यात कारण इलेक्शनाचो कोड आशिल्लो त्या कारणान. आनी आयज आमचे मदें जितली एवॉर्ड विनर आसात तांकां हांव शाबासकी दिता, कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी एक एवॉर्डी आमचे मदें आयज हांगासर ना कारण ताणें पयलेंच आमकां गमयल्लें की आपल्याचें काजार आसा आनी काजार जातोच आपूण आपल्या पोतीच्या सांगाताक दुबाय वतले म्हणून. आनी हेच कारणाक लागून एक्चुअली आमच्या रुला प्रमाणे आमी एवॉर्ड जो एवॉर्ड लाभला ताणेच एवॉर्ड घेवंक येवपाचो कायदो आसा, रूल आसा. पूण आमचे हे प्रोग्राम डिले जालो. डिसेंबराचे 14 तारखेर जावपाचो आयज फेब्रुवारीची 27 तारीख. हे कारणाक लागून आमी तियात्र अकॅडमीक एमर्जन्सी मिटींग आपयली काल आनी आमी डिसिजन घेतला की तो एवॉर्ड बाय मारिया फेर्नांडीसाचो एवॉर्ड ताचे आवयच्या हातान दिवपाक. सो हाकाय लागून हांव ताचे फॅमिलीक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमचे बरोबर बरी कॉपरेट जाली. आनी आयच्या ह्या सुवाळ्याक आमचे मदीं आसा आमचो मुखेल सोयरो बाब निलेश काब्राल सर
चोयले त्या काळार ते म्हटल्यार बाय प्लाटिल्डा तेच बरी ह्या हॉलाचो चेअरमॅन रवींद्र भवनाचो सदांच आमकां केन्नाय आमी उलो मारल्यार आमकां सदांच आदार दिता. तो म्हटल्यार राजन सर तालाक ताची हे मुवी आसा आतां हो प्रोग्राम जातो ताची एक मुवी आसा बरी मुवी ताणें काडलेली आसा. तुम्ही तुमच्या फॅमिलीक घेऊन ती मुवी पळोवची. क्लाउदिया म्हणून ताणें कोंकणी मुवी काडल्या इतले बरे. आमचो सिनियर मोस्ट तियात्रीस्ट इतलो सिनियर आनी तियात्रीस्ट आमचे मध्ये ना. सगळे आमचे सिनियर तियात्रीस्ट देवा आदीन जाले पूण हो सिनियर तियात्रीस्ट बाब सी डी सिल्वा सदांच आमकां तेंको दिवपाक आसता. ताका येवकार दिता. आमचो मेंबर सेक्रेटरी आसा ताका येवकार दिता. डॉक्टर कार्लोस फेर्नांडीस आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा ताकाय येवकार दिता बाब मार्कूस. आनी सगळे इस्कॉलाची भुरगीं चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जाल्ले डायरेक्टर आनी आर्टिस्टांक ज्यो जिखल्यात विनर जातात तांकां शाबासकी दिता आनी येवकार दिता. तेच परी आमचे मदें ब्रास बँड आसा तांकांय येवकार दिता. प्रेस मिडिया रिपोर्टर्स हांगासर आसात तांकां इलेक्ट्रॉनिक आनी प्रिंट मिडिया आसात तांकांय येवकार दिता. आनी एकूच सांगता केन्नाय कोणूय ऑर्गनायझर्स आसता जावं रवींद्र भवन जावं कला अकादमी जावं तियात्र अकादमी वो आर्ट एंड कल्चर वो आनी कसलीय संस्था आसूं संस्थेक जो कार्यक्रम प्रोग्राम आसता कॉम्पिटिशन तातून आमचो रोल आसना. आमी जज निमतात जज आनी आमचो रूल आसता आनी त्या रुला प्रमाणे तुमी तियात्र करचो आसता वो आनी कसली एक्टिविटी जी आसता सिंगींग कॉम्पिटिशन वो कितें आसा ते जरी तर तुवें रूल मोडलो जाल्यार तो तियात्र ऑटोमॅटिकली डिस्क्वॉलिफाय जाता. हे फुडेंय जाल्यात जायते हितून आनी आमचेर जायती टिका जाता आमी तियात्र डिस्क्वॉलिफाय जाल्यात म्हणून दोन. जेन्ना तुम्ही डायरेक्टर्स बरे भाशेन ते रूल वाचिनात आनी मागीर ऑर्गनायझरांचेर टिका करून फायदो आसना. सो तेका लागून हांव सगळ्या डायरेक्टरां लागीं मागता तुम्ही जे कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जातात रूल पयले वाचचे. कितली एज पार्टिसिपेट जावंक जाता ते वाचचे. कितली कांतारां घालूंक जातात खंयची कांतारां घालूंक जायनात कसले रूल्स आसा ते तुमी पळोवचे आनी उपरांतूच तियात्रान भाग घेवचो. जरी तर तुमचो रूल मोडलो जाल्यार तुमी ऑटोमॅटिकली भायर हे रुला प्रमाणे आसता. सो दुसरे फावट हांव सगळ्या डायरेक्टरांनी मागता तुम्ही बरे भाशेन रूल पळोवचे आनी बरे भाशेन तियात्र सादर करचे. आनी जे जजान जे फायनल डिसिजन दिला ते तुम्ही मान्य करचे कारण तो रूल आसा. जे जजीस डिसिजन विल बी फायनल. अशेंच कला अकादमीचे जज आशिल्ले बिग ग्रुपान फर्स्ट प्रायजूच दिवंक ना. सो तो जजाचो हक जे जज डिसिजन घेतात ते फायनल आसता. सो थोडे डायरेक्टरांक दिसता आमी इन्वॉल्व जातात आमचे कांयच आसना. जज आमचे लागीं रिपोर्ट दिता तुम्ही आट्याय घालून घेवची आनी ते रिपोर्ट पळोवचे कोणाकूय तर दुबाव आसा जाल्यार. सो इतले सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता. आनी जे एवॉर्डी आसात बाब पियर्सन एस्टन बाय फेवेला बाय मारिया बाब जॅक फेरी बाब लेझली बाब सांतान आनी हेर आमचो एक पुस्तक छापून हाडलेलें आसा मास्टर कंपोजर एडविन डिकोस्टाचे आयज कांताराचे पुस्तक 200 कांताराचे पुस्तक आयज हांगासर बुकाच्या रुपान सादर जाता. ते तुम्ही मुद्दम घेवचे आनी पळोवची. एडविन बाब कशी कांतारां कशें रायमींग कशी पद्दतीन बरयता ते आनी फुडाराक ती कांतारां पळोवन तुम्ही ती कांतारांय म्हणूंक जाता. एडविन बाब तुमकां ताच्या भाशणांतल्यान सांगतलो. सो सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या प्रोग्रामाक. देव बरें करूं. समाजांत वेगवेगळे घटक असतात. तांची जीण मातशे दाखोवंक तशेंच वेगवेगळी भुमिका करूंक तुमकां ते हांसयतात तशेंच रडयतात आनी तेंच जाता आमच्या तियात्र पालकाक. आमचे ही तियात्र पालकाची मोतयां ल्हानपणी तावन तोकोस घेवन
तुमकां सगल्यांक ही भावना व्यक्त करूंक आदार करतात आनी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तांचे ह्या वावरा (2025) वर्साचो तारेच्या गणगणान तांचो स्वागत तशेंच मुजगाच्या यादरेन तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा ह्या वेळार आमच्या मानेस्तार जांकां लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन अवॉर्ड फावो जाता तांकां मानपत्र तशेंच ह्या दुस्तीक भेटयतले आनी हे मानपत्रांत अशें बरयल्लें आसा तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा अ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा अंडरटेकिंग मानपत्र लेस्ली पेरेरा मोगार लेस्ली बाब तुजो सोल 29 जून 1962 वर्सा जालो 1989 वर्सा तुवें तुझी सुरुवात केली लायट डिझायनिंगाच्या माध्यमांतल्यान साबार पुरस्कार तुका ह्या कामा खातीर लाभल्यात तुज्या वाट्याक जायतेच इनामां फावो जाल्यात जाचे परी झाड ह्या तियात्राक उत्तम लायट इफेक्ट्स 2 वांटे ह्या कातराक कला अकॅडमीचे तियात्र स्पोर्टीन तशेंच तियात्र अकॅडमीच्या पॉप्युलर तियात्र स्पोर्टीन इनाम तूं एक बरो कलाकार म्हूण तियात्र माचेर दाखयल्या तुझ्या मोलादीक योगदाना खातीर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तुका मानून घेता आनी आयज 27 फेब्रुवारी 2026 ह्या दिसा लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन टू तियात्र कमर्शियल 2025 ह्या वर्साचो पुरस्कार तुका फावो करता ह्या मानपत्राच्या रुपान निशानी अँथनी बार्बोसा अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तारेच्या गडगडान ताचो मान जावली सांतान पेरेरा तारेच्या गणगणांत ह्या वेळार तांकां मातशें हाडुया lifetime contribution to theatre award आता आमचे मुखेल सोयरे तांकां दितले ह्या वेळार तियात्र अकॅडमी तांकां यादस्तीक तशेंच मानपत्र भेटयता आनी ह्या मानपत्रांत अशें बरयल्लें आसा तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा अ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा अंडरटेकिंग मानपत्र सांतान पेरेर मोगाळ सांतान बाब तुजो जल्म 6 फेब्रुवारी 1965 वर्सा जालो 11 वर्सांचो आसतना तुवें मुजगाचे हातूंतल्यान सुरवात केली तुजो बापूय एक मूज वाजोवपी आसलो आनी ताचीच प्रेरणा स्त्रोत तुवें घेतली फाकीबोन संगीतकार जशे परी C.P. डायस हांच्या आनी हेरांच्या कामा खाला तुवें आपलो वावर फुडें व्हेलो तूं एक बरो तियात्रिस्त संगीतकार म्हूण तियात्र माचेर दिलोले तुजे मोलादीक योगदाना खातीर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तुजें हें काम मानून घेता आनी आयज 27 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन टू थिएटर कमर्शियल 2025 हो पुरस्कार आनी हे मानपत्र तुका भेटयता निशानी अँथनी बार्बोसा अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मडगांव गोंय जोकी लॉरेन्स फर्नांडीस जाका मोगान आमी सगळीं जॅक फेरी म्हूण वळखतात मुजगाच्या आनी ताळेच्या सांगातात तांचो योगकार ह्या वेळार माचयेर जावन दी
जॅक फेरी बाब तुमचे ह्या तियात्रात केल्लो वावर आज तियात्र अकॅडमी ओळखून घेता आणि तुमकां यादस्तीक तशेंच एक मानपत्र भेटयता आणि ह्या मानपत्रांत अशें बरयल्लें आसा मोगाळ जोखी बाब तूं एक तियात्रीस तसोच बरोवपी तुजो जल्म 20 जून 1970 वर्सा जालो तियात्र मळार सगळ्यो तुका जॅक फेरी म्हूण वळखतात 7 हातुनीच्या इस्कॉलान माजोर्डे तातूंतल्यान तुवें शिकप केलें आनी ताचे उपरांत होली ट्रिनिटी हाय सेकंडरी बेनावली 1994 वर्सांत तशेंच 1995 मोगदी 1996 वर्सांत पुरमोल अशें सेगीत 3 वर्सां तुजे तियात्र जाले आनी ताची जायत्यांची म्हणजे नांव घेवपी जाल्यार जेनीस ह्या तुज्या डिव्हिड्याची उक्तावणी केली ह्या वेळार तुवें केल्ल्या वावरा खातीर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तुका मानून घेता आनी आयज 27 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन टू तियात्र कमर्शियल 2025 हो पुरस्कार आनी हे मानपत्र तुका भेटयता निशानी अँथनी बार्बोसा अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मडगांव गोंय आयज लायफ टायम कंट्रिब्युशन टू तियात्र हो पुरस्कार फावो केल्ल्या खातीर बाब जॅक फेरी बाब जॅक सांतान पेरेरा आनी म्हज्या नांवान बाब एंथनी बार्बोज अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी सगळे ताचे कावन्सील मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा आमी देवाचे उपकार आठयता कारण कांयच एक घडोना देवाचेर देसाव नासतना ह्या देवान दिल्ल्या गुणांचो उपयोग करून आमी ताच्याच आदारान साबार वर्सां ह्या कोंकणी पालकार आमी काम करीत आयल्यात आनी हाच्याय फुडें हें काम चालू दवरूंक देवा लागीं बरी भलायकी मागता निमणें तुमकां सगल्यांक आयज आमच्या कुशलकायेन वांटो घेतल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमी आमचो मोलादीक वेळ काडून तुमचो मोलादीक वेळ काडून हांगा एकटवले देखून आनीक एकदां सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं बरें करूं बाब लेस्ली तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा ओळखून घेता जाता ॲस्टन बाब सुवारेस हांकां ताळ्याच्या तशेंच मुजकाच्या आदारान तांचो ह्या वेळार माचये स्वागत जावंदी मागता ह्या वेळार तांचो सत्कार करून फुडें सरूंक राजेंद्र बाब तालक हांणी मोगाच्यानो तुमचे मुखार आसात ॲस्टन बाब सुवारेस जांकां ह्या वेळार यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड फावो जाला तियात्र अकॅडमी तांकां एक यादस्तीक भेटयता तशेंच हे मानपत्र आनी ह्या मानपत्रांत अशें बरयल्लें आसा मानपत्र ॲस्टन सुवारेस मोगाळ ॲस्टन बाब 4 जानेवारी 1991 वर्सा मडगांव गांवांत तुजो जल्म जालो तुका हे तियात्राची देणगी फावो जाली तशेंच 16 वर्साचे पिरायेक तुवें आपल्या ह्या मिनी मारियोच्या तियात्रांत 70 पावटी साथ तुवें पयलें पावल दवरलें ताचे उपरांत नांव वस्ते दिग्दर्शक जशे परी अँथनी डकुना इनास डायस मिलाग्रिस्ते चांदोर आदी हांचे खाला तुवें भुमिका पाळल्यो तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी कला अकॅडमीन घडोवन हाडलेल्या स्पर्धांनी भाग घेवंक तुवें जायतीं नामां मेळयल्यात तुवें पायटी दे नावेली इनास डायस मेलिनो मारियो अँथनी दे अंबाजी आदी हांचे खेळ तियात्रांनी भुमिका केल्यात
सद्या तूं कासराच्या सावदीची गितां गायता आनी हाचीच प्रशंसा करूंक आनी तुवें केल्ल्या दर एका वावराची तियात्र अकॅडमी दखल घेता आनी आयच्या दिसा म्हणजे 27 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा तुका यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2025 हे मानपत्र भेटयता. निशाणी अँथनी बार्बोसा, अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा, मडगांव गोंय. मागता राजेंद्र तालक सरा लागीं हाचो मान करूंक. बाय फेबिला फर्नांडीस, तुवें केल्ल्या तुज्या ह्या कामा खातीर तुजी वळख आयज आमचे मदें एक खडेगाण मूज वाजोवपी म्हूण जाता आनी तियात्र अकॅडमी तुका हो मान यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड फावो करता. तुज्या मानपत्रान अशें बरयल्लें पावता. मोगाळ फेबिला बाय, 16 ऑगस्टाचे 2000 वर्सा चांदूर गांवांत तुजो जल्म जालो. ड्रम्स, बेस गिटार, सॅक्सोफोन वाजोवपान तुजी विशेष ओळख आसा. 2016 वर्सा पयलींच फावट तुवें पॅट्रिक दुरादोच्या तियात्रांत माचयेर पावल दवरलें. सॅक्सोफोन वाजोवपान तुवें कार मोदेक कुर्तोरी हाचे तियात्रांत सुरवात केली आनी ताचे उपरांत जायते नांववस्ते दिग्दर्शक जशे परी आमचे मदें सॅमी तावारीस, उर्बान कार्वालो हाचे तियात्रांत तुवें वाजयलें. युट्यूबाचेर तुजे संगिता वरवीं यंगस्ट म्युजिकल क्वीन म्हूण तुका नामना आसा. कर्नाटका, दिल्ली तशेंच लंडनांत तुवें संगीत वाजयलां. तुजे तरणाटे पिरायेक तियात्र आनी संगीत मळार केलोलो तुजो मोलादीक वावर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मानून घेता आनी आयज 27 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2025 हे मानपत्र तुका भेटयता. निशाणी अँथनी बार्बोसा, अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा, मडगांव गोंय. जाचे नाव पियर्सन डिकोस्टा फावो जाता द यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2025. तुमच्या ताळ्यांनी आनी मुजकाच्या संगातान तांचो येवकार ह्या वेळार माचयेर जावं दी. ह्या वेळार मागता आमचे मनाचे सोयरे रातिलदाबाई हांचे लागीं आमच्या मानकऱ्याक हांचो पुरस्कार करूं. पियर्सन बाब, तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तुजो वावर ओळखून घेता आनी तुका मानपत्र तशेंच यादोस्तीक भेटयता आनी तुज्या ह्या मानपत्रांत अशें बरयल्लें आसा. मानपत्र पियर्सन डिकोस्टा, मोगाल पियर्सन बाब, तुजो जल्म 19 ऑक्टोबर 1994 वर्सा नावेली गांवांत जालो. तूं एक बरो कांतार रचपी आनी तियात्र बरोवपी जावन आसा. तशेंच तूं एक बरो दिग्दर्शक आनी गायक म्हूण तुजी नामना पावल्या. 2014 वर्सा कॉमेडियन जोआना पेरेरा हिचे 9 दीस उदेताना ह्या तियात्रांत तुवें पयलींच फावट तियात्र माचयेर पावल दवरलें. 2022 वर्सा तुवें तुजो पयलो तियात्र तूं चिंतून पळय माचयेर हाडलो आनी लोकां मदें तो फामाद जालो. कोंकणी फिल्मांनी आनी कोंकणी संगितान तुजें खेरीत योगदान आसा. युट्यूबार पियर्सन डिकोस्टास ऑफिशियल आनी म्युझिक प्लॅटफॉर्म्सांचेर तुवें 132 वयर व्हिडिओज काडल्यात. सुइसायड, 9 दीस उदेताना, थँक्यू, हिरो, आन्सर, गोराबो तशेंच आदी तियात्रांनी कांतारां गावन बोली भुमिका करून तुवें आमचे मदें आपलें काळीज जिखलां.
Tornate Piraye, तियात्राच्या मळार केल्लो तुजो मोलादीक वावर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मानून घेता आनी आयज 27 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2025 हे मानपत्र तुका भेटयता. निशानी अँथनी बार्बोसा, उद्योक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मडकणकार. वर्साचो फावो जाता मारिया स्विझल अफोन्सो. ह्या वेळार मागता तर तिच्या आवय जे ते मारिया आमचे मध्ये आज खासगी कारणाक लागून ना सो ताची आवय जी आसा ती ह्या वेळार होच भोवमान स्विकारतली. तुमच्या ताळ्यांनी तिच्या आवयचो ह्या वेळार माचेर येवकार सांगली. आसा मोगाल मारिया बाय तुजो जोल 14 ऑक्टोबर 1997 वर्सा कुंभारजुआ गांवांत जालो. तुवें तुजी सुरवात फकत एक ल्हान पिरायेन सुरू केली आनी आतां तूं आमचे मदें कॉम्पिटिशनांनी तशेंच वेगळ्या कमर्शियल तियात्रांनी एक खोडेगाण तियात्रिस्ट म्हूण हाजीर आसा. स्वच्छ भारत सोपोन रोचना आनी तूं म्हाका जाय ह्या तियात्रांनी तुजे खास भुमिकेक लागून तुका नामना फावो जाल्या. तोरणाटे पिराय तियात्राच्या मोडार तुवें केल्लो तुजो मोलादीक वावर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मानून घेता आनी आयज 27 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा हो यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2025 हे मानपत्र तुका भेटयता. निशानी अँथनी बार्बोसा, उद्योक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मडकणकार. फावो जाल्लो यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड हांचे सगळ्यांच्या नांवान उलो करता पियर्सन बाब डिकोस्टा हांचे लागीं आपले मोल उक्ते करूं. म्हज्या मोगाळ इश्टानो आयज हांव पयले सुवातेर आर्गां दिता मोगाळा जेजूक तशेंच आमच्या तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा प्रेसिडेंट बाब आमचो अँथनी बार्बोस तशेंच तांची फूल टिमीक कर्जाचे कॉलेक्टान देव बरें करूं म्हणटा. एस्टन, मारिया आनी फेविला तसोच हांव पियर्सन डिकोस्टा आमच्या सगळ्यांच्या नांवान कर्जाचे कॉलेक्टान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे ऑडियन्स तुमी नासतना आयज आमकां वयना फावो जावंक नासलो. आयज तुमी आसा म्हूण हे पालकार आमी दिसता. तुमकां सगळ्या कर्जाच्या कॉलेक्टान देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. लव यू. पुस्तक आमच्या जिवितांत एक ओकोण स्त्रोत. पुस्तक वाचले उपरांत आमची वाड जाता, साहित्यीक बुन्याद गोड जाता, तशेंच मन उक्तें आयतें. मोगाचलो आयज तावन हें पुस्तक तुमचे भेटेक येता, जाचें नांव कातारखोर. सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. आयचो आमचो सोयरो बाब निलेश बाब तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट अँटनी बार्बोसा, वायस प्रेसिडेंट मार्कुस गोन्साल्वीस, जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर कार्लूस, आमचे सिनियर प्रातील दाबाय आनी सगळ्यांक मिस्टर तालाक सगळ्यांक म्हजो येवकार. म्हाका दिसोन आनीक चड टायम हांव काडटलो म्हूण तुमचेशी. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता
आयचो दीस आमकां फावो केलो आनी ही म्हाका आयज व्हडली खुशालकाय. एक म्हजी वीश आसली सदांच म्हज्या कांताराचो पुस्तक भायर काडटलो म्हणून. पूण हें काम करपी जावन आसा आमचो एंटनी बार्बोजा. ताका ताळयो फावो. हे भाशेन जे भाशेन म्हजी उमेद ताणें दाखयली तशी ताणें सगळ्यांक दाखोवची आनी सगळ्यांचो वावर हे भाशेन वयर काडचो. म्हाका ताणें म्हणलें, एडवीन तुजी इतलीं कांतारां आहा, सगळें आहा, तूं कित्याक बूक काडिना? हांवें म्हणलें म्हाका एक वीश आहा करूंक जाय. पूण तेन्ना ताणें म्हणलें आमचो सहकार आहा देखून हांव एंटनी बार्बोजाक दिनवासतां. तेच परी वायस प्रेसिडेंट मार्कूस गोन्साल्वीस ताणें भरपूर तोकूस घेतलो हो बूक तयार करपाक. हाका लागून हांव गोंयच्या सरकाराक दिनवासतां. तियात्र अकादेमीक लागून हो म्हजो वावर आयज तुमच्या मुखार पावलो. हे सगल्यांनी बरो वावर केलो. हे पुस्तकाक एक पुस्तक भायर काडून तितलें सोंपें न्हय तें. सगल्यांनी तेंको दिलो. आख्खे तियात्र अकादेमीची कमिटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांनी एकल्यान आपलो वावर केलो. आनी विसरो नासतना म्हज्या म्हणून येता सर फावुस्तो ताणें म्हज्यो सगळीं कांतारांची तूस केली, सगळी चॅकअप केली आनी हें केलें. निमणे सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा सर तोमाजिरान ताणें बरें पोत बरयलें. आतां एक पुस्तक भायर काडपाचो हेतू कितें तो म्हाका तुमकां सांगूनसो दिसलो. कित्याक डायरेक्टरान सांगलें आमच्या आतां एंटनी बार्बोजान कितें तें सांगपाक. आमच्या आदल्या तियात्र दिसांनी जायतीं कांतारां घडलीं पूण सगल्यांक भाग मेळोंक ना. ताची ताचो वावर जिवो धरून म्हाका हो भाग मेळ्ळो. हांव काळजांतल्यान दिनवाशी आमच्या कमिटीचो, एंटनी बार्बोजाचो, मार्कूस गोन्साल्वीसाचो आनी सगल्यांचो. कित्याक म्हाका जायतो लोक जायतीं जाणां म्हाका विचारताले हो प्रश्न. आमकां तुजी लिरिक्स जाय, तूं कसो कांतारां घडटा, तुजी घोडपां कशीं जाता ती तुजे लागीं हें आमकां पळोवंक जाय. आनी हांव जायते जाणां तुमी जाणा ते भाशेन हांव सगळ्यांक कांतारां दित आसता. पूण जायतीं भुरगीं शिकतात म्हजेशी कंपोजींग कशें करचें तें. आनी हांव सांगूंक सोदतां कोणाकूय कंपोजींग करपाची खुशी आसा, शिकोंक जाय, म्हाका तुमी कॉन्टेक्ट करचो. म्हजो नंबर युट्यूबार सदां आसता. वो एंटनी बार्बोजाशी आसता ते तुमकां सांगतले. नॉर्मन बाबा आमचो ताचे लागीं म्हजो नंबर घेवं येता. आनी तुमी ही कांतारां कंपोजींग शिकोंक जाय, कशीं कांतारां कंपोज करची ती. आदल्यांची कांतारां आयकोन हांव हें शिकलो. आदल्या आमच्या तियात्र दिसताना शिकप चड नासलें बरें, पूण तांची बेस बरी ती घोडपां, ते रायम्स ते कशें केले तेणी शिकप नासतना ताचे वयर हांवें स्टडी केली. जायतीं शिकलो ताचे वयर कशी ती आनी कशी सोदपाची, कशें करपाचें. जायतें हांवें ताची स्टडी केल्या उपरांत जायतीं रायम्स कोंकणी फिल्डान ना ती हांवें हाडली आनी ते तुमच्या ह्या पुस्तकांतल्यान दवरल्यात. तुमी ही रायम्स, ही घोडपां, ही कांतारां तुमी म्हणची आनी घोडपां पळोवन तुमी शिकची, तुमी उजार करची. जायतीं म्हाका सांगून उजार करतात. आतां हो बूक आसा सो तुमकां आनी म्हाका सांगची गरज ना. तुमच्यान ती उजार करूं येता आनी तांची शिकूं येता. आयच्या भुरग्यांक लागून, आयच्या कंपोजरांक लागून हें पुस्तक केलां एंटनी बाबान, मार्कूस बाबान तांणी सगल्यांनी. सो इतलें सांगून हांव म्हजीं 2 उतरां कवर करतां आनी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा.